पंचायतींनी स्टाफाक हजेरेक लागून बायोमेट्रीक हाडपाचो सरकाराचो प्लान। गांवगिऱ्या वाठारांनी पंचायतींनी स्टाफ दाणी मारतात म्हूण लोकांच्यो कागाळी आशिल्ल्यो। एकदा बायोमेट्रीक आयल्या उपरांत असले प्रकार बंद जातले म्हूण पंचायत मंत्री माविन गुदीन उलयलो। स्टाफ सारके ड्युटेर नाशिल्ल्यान खंय लोकांची कामां रखडटाली। आमचे जाता तितले बेगीन आमी बायोमेट्रिक्स हाडटले आनी अशी पद्दत आमी दवरतले की खरें कोण एबसंट आहा जाल्यार आमकां कळटले आनी अशी परिस्थिती हाडटले की एटेंडन्स जी खूब कमी जाता ती कमी जावपाक आमी दिवपा ना। तेणी काम करपाक जाय पंचायतींनी। पंचायत खेड्यान आसा म्हूण येनासतना रावतले आनी कोण पळोवपी ना अशें जावपाक जायना। ही स्थिती बिलकुल सारकी न्हू। तेणी काम करपाक जाय लोकां खातीर आनी तें आमी करून दाखयता। खेड्यांनी खूब कडेन एटेंडन्स बी कमी जाता म्हणून मेजर सगळे कडेन जायते कडेन एटेंडन्स कमी जाता। तेणी चिंतपा जाय लास्टाक दे आर लायक पब्लीक सर्वंट, जस्ट लायक अ गव्हर्मेंट सर्वंट। पंचायतीन काम करपी दे आर पब्लीक सर्वंट। तेणी अवश्य अटेंड करपाक जाय, टायम टू टायम लोकांक पावपा जाय, लोकांक कितें स्कीम येता दिवपा जाय, एक्सप्लेन करपा जाय, तेंच्यो कितें प्रपोजल येता ती फास्ट क्लियर जावपा जाय। हें हाडपाची स्थिती आमी करपाक जाय म्हूण बायोमेट्रिक्स वा आनी कितें जाय तें आमी करता।